अधिक मोगाच्यानो हो अपूर्वेचो नवो दीस सांतिसेम त्रिंदादेक आमी समर्पण दिवया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या समिया जेजू क्रिस्तातय सर्गींच्या देवा बापाक महिमा जावं दी. एफेशियन्स चॅप्टर 3 वर्स 20. एफेस घरां बरयलें पत्र अध्याय 3 वळ 20. तर समिया जेजू थंय देवा बापाक महिमा जावं दी. ह्या बोपय सक्रामेंतान समिया जेजूक स्वागत करया. आमी ताचें आराधन करन ताच्या पांयान तळा आमचो वेळ करशया. आमच्या कंताराच्या बुकांत E27 कंतार काडया. E20 आनी 7. सर्वेस्परा बापा क्रिस्ता समिया जेजू पवित्र पाराक्लेता. सर्वेश्वरा बापा सर्वेश्वरा बापा सर्वेश्वरा देवा रसनारा सर्वेश्वरा बापा सर्वेश्वरा बापा सर्वेश्वरा बापा रसनारा सर्वेश्वरा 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 सदा वंदन तुका सर्वेश्वरा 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 सदा वंदन तुका. क्रिस्ता समिया जेजू सडवण दरा सदा वंदन तुका. क्रिस्ता समिया जेजू क्रिस्ता समिया जेजू क्रिस्ता समिया जेजू सडवण दारा क्रिस्ता समिया जेजू क्रिस्ता समिया जेजू क्रिस्ता समिया जेजू सडवण दारा सडवण दारा सडवण दारा सडवण दारा सदा वंदन तुका सडवण दारा सडवण दारा सडवण दारा सदा वंदन तुका. पवित्र बाराकलिता बुजवण दारा सदा वंदन तुका. पवित्र पराक्लेता पवित्र पराक्लेता पवित्र पराक्लेता बसवंदारा पवित्र पराक्लेता पवित्र पराक्लेता पवित्र पराक्लेता बसवंदारा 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 सदा वंदन तुका बसवंदारा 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 सदा वंदन तुका. हालेलुया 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 हाले हालेलुया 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 हाले हालेलुया हालेलुया
अर्गान तुका होगळाप तुका जय जय तुका स्तुती तुका आराधना तुका पदवी तुका महिमा तुका हालेलुया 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 प्रेज द लॉर्ड हालेलुया भो मोगाच्या केदे वर्ते भाग आमचे सकाळी उठतस भो पय सक्रामेंताचें आराधन करन आयचो दीस संतीसीम त्रिंदादीक समर्पण दिवन देवाच्या सर्वेस्पराच्या हाजरपणांत आमचो वेळ करचो देखून मोगाच्यान तुमच्या लागीं पवित्र पुस्तक आसल्यार तुमच्या हातीन घेया ह्या पवित्र पुस्तकाचो मोगाच्यान नियाळ करा उगडास करा आनी म्हज्या उपरांत सांगा हो पवित्र पुस्तक पवित्र पुस्तक म्हजो पवित्र पुस्तक पवित्र पुस्तक ह्या पवित्र पुस्तकाद्वारे पवित्र पुस्तक सर्वेस्पर देवाचें उतर म्हाका तें लाभता हो पवित्र पुस्तक पवित्र पुस्तक हांव कोण म्हण कोण म्हाका समजयता तें हांव जावन आसा हांवें कितें जावयेत म्हण पवित्र पुस्तक सांगता तें हांव जावंक शकता हांवें कितें करयेत म्हण पवित्र पुस्तक म्हाका सांगता तें हांव करूंक शकता हांव सर्वेस्पर देवाचो जावन आसा हांव देवाचो भुरगो जावन आसा ताच्या हातांत हांव सुरक्षीत आसा ताची येवजण म्हज्या जिवितांत जारी जाता देवाच्या येवजणे प्रमाणे हर एक संगती म्हज्या जिवितांत घडतात सर्वेस्पर देवाच्या मजतीन हांव सोडवण जावन घेता हेरांची सोडवण करचीस म्हज्या जिविताचो उद्देश जावन आसा हालेलुया होसाना हालेलुया तर मोगाच्यानो देवाची येवजण आमच्या जिवितांत पंथाक पावता तर देवाक अर्घ आनी होकळाप दिवया निरंतर ताची स्तुती करया आमच्या खंताराच्या बुकान घेवया खंतार नंबर B18 पेज नंबर 43 40 आनी 3 पान नंबर देवा तुजी स्तुती करता देवा तुजो मोग करता म्हजो जीव आसता पर्यंत तुज्या राज्यांत पावता पर्यंत देवा तुझी स्तुती करता देवा तुझो मोग करता देवा तुजी स्तुती करता देवा तुजो मोग करता म्हजो जीव आसता पर्यंत तुज्या राजांत पावता पर्यंत म्हजो जीव आसता पर्यंत तुज्या राजांत पावता पर्यंत सोमिया तुज्या राजांत पावता पर्यंत सोमिया तुझ्या राज्यांत पावता पर्यंत देवा तुजी स्तुती करता देवा तुजो मोग करता देवा तुजी स्तुती करता देवा तुजो मोग करता निरंतरी हांव देवाची स्तुती करतलो ताका दिनवास पाठयतलो ताणें केल्लीं सर महत् कार्यां हांव होगळशितलो आनी देवाच्या हाजरपणांत हांव जियेतलो दैविक शब्दान स्तुती करता सगळ्या सत्यान हांव गायता दैविक शब्दान स्तुती करता सगळ्या सत्यान हांव गायता म्हजो जीव आसता पर्यंत तुज्या रासांत पावता पर्यंत म्हजो जीव आसता पर्यंत तुज्या राज्यांत पावता पर्यंत देवा तुजी स्तुती करता देवा तुजो मोग करता देवा तुजी स्तुती करता देवा तुजो मोग करता म्हजो जीव आसता पर्यंत तुज्या राज्यांत पावता पर्यंत सोमिया तुज्या राज्यांत पावता पर्यंत सोमिया तुज्या राज्यांत पावता पर्यंत हालेलुया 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 हालेलुया
हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया अर्गान तुका होगळाप तुका जय जय तुका स्तुती तुका आराधन तुका पदवी तुका महिमा तुका हालेलुया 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 प्रेज द लॉर्ड हालेलुया बो मोगाचनो बो पवित्र सक्रामेंतांत सर्वेस्पर देव आमच्या लागीं उलयता पवित्र पुस्तक उक्तो केलो तर पवित्र पुस्तकाच्या उतरां मारिफात देव आमच्या लागीं उलयता तर तुमी घेया फिलिपिकारां बरयल्लें पत्र अध्याय 4 वड 6 प्लीज टेक लेटर टू द फिलिपियन्स चॅप्टर 4 वर्स 6 कसलोच खंत हुस्को धरी नाकात हर एक तुमची गरज मागण्यान आनी उपकारी मनान देवाक करीत करा तवळ आमचे जाणवायेन आटापोवंक नजो जाल्लें तें देणें देवाचें समाधान तुमची काळजां आनी तुमची मनां क्रिस्ता देवाच्या एकवटांत शाबीत राखतलें प्रेज द लॉर्ड हालेलुया मोगाचें नांव म्हज्या उपरांत तुमी सांगा कसलोच खंत हुस्को धरी नाकात खंत हुस्को धरी नाकात हर एक तुमची गरज तुमची गरज मागण्यान आनी उपकारी मनान देवाक कळीत करा तवळ आमचे जाणवायेन आटापोवंक नजो जाल्लें तें देणें देवाचें समाधान तुमची काळजां आनी तुमची मनां क्रिस्ता जेजूच्या एकवटांत शाबीत राखतलें हालेलुया होसाना हालेलुया मोगाचें न्हू गेल्या त्या हप्त्यांत हांव हैदराबाद रेतीर गेलो याजकांचे रेतीर आसली लगभग 70 जाण याजक थंयसर रेतीरेंत आसले आनी थंय जावन उपरांत थंयसर पैन करता आसतना आमच्या कारार आमी जायतीं जाणां आसल्या एक लॉरी एक ट्रक आमच्या काराक फाटल्यान तावन आपटाता एक्सिडेंट जाता अवघड जाता ते आपटतना कारार आशिल्ले सगळीं एकपोटी भियान किंकराट मारतात आमी भियेता अवघड जाता आसतना आकांत जाताना आमी भियेता कितें जाता कोण ना म्हणून आमच्या जिवाक आपाय घडटा कोण ना या आमकां मरण येता कोण ना या आमकां कितें होणी तरी व्हडलो नश्ट जाता कोण ना म्हणून देखून भितर आसल्या सगळ्यांचे आमचे एक फावटी हातपाय कांपले आमचे काळीज हालल्या बरें जालें भियेल्या आनी भियेल्ल्या वेळार मोगाचें न्हू आमचे हातपाय कांपतात 6 जाणांचे कारार आसल्यांचे हातपाय एक फावटी कांपले आमी एक फावटी भियेल्या कितें करचें म्हण आमकां कळोना पूण मोगाचें न्हू त्या वेळार एकल्यान देवाचें उतर सांगलें आनी हें जावन आसा देवाचें उतर कसलोच खंत हुस्को धरी नाकात हर एक तुमची गरज मागण्यान आनी उपकारी मनान देवाक करीत करा कसलोच खंत हुस्को धरी नाकात म्हाका कसलोच खंत हुस्को धरून नजो म्हूण आमी चिंता पूण खंत हुस्को आमकां येताच तुमच्या जिवितांत हाचे की व्हड व्हड खंत हुस्को तुमकां आयल्यात म्हाका तुमच्या पैकी 6 जाणां दैवीक लोरितन मंदिराक येवन तुमचे खंत हुस्को सांगला लिव्हराचें कॅन्सर आयलें भिरांत दिसता सर्जरी केल्या उपरांत ती सगळें कॅन्सर वचोंक ना म्हणटा आसतना धाकटे सांगता आसतना आमी भियेता आमी कावज येता आमकां अपधैर्य जाता अपधैर्य म्हळ्यार आमचें धैर्य सुकता हात पाय कामतात भिरांत येता 6 वर्सां मोगार आसल्या उपरांत एकल्यान दादल्यान ह्या स्त्रियेन तो मोग थंयसर रावून वेगळा सार जोडिल्ल्या वेळार खंत जाता न्हयच त्या तरणाट्या शाल्याक ह्या चलयेक त्या कुटुंबाच्या हांग सयत कित्याक सगळी तयारी आसता काजाराची व्हड आकांत येता हड कोंत हुस्को आमकां येता एक बरी बांय करता आसतना जायतो पयसो करशिला पूण थंयसर बांय कोसळटा आनी ती बांदूंक जायना पयशे लॉस जाता ह्या बांय कोणता आसतना थंय उदक मेळना बोरवेल कोणता आसतना विशेश आकांत 300-400 फीट गुंड कोडला पूण उदक ना जायतो पयसो खर्चला केवल धुळूच येता थंय तो बोरवेला तावन खंत आकांत हुस्को आमकां येता खंत आकांत हुस्को आमचो भुरगो व्हडसो भुरगो लेकावर तो मोबायलाचेर रावता मोबायलाक कसो चिडकाता गेट्स एडिक्टेड टू द मोबायल ऑर इवन वॉचिंग समथींग व्हेरी बॅड वायट संगती तातूंत पळोवंक खेळचें गेम्स खेळचे शिकचें सोड आडवाट्यान गेल्ल्या वेळार आमचो तरणाटो भुरगो ह्या भुरगें आमच्या खंत हुस्को येता विशेश खंत हुस्को आमच्या मोगाच्या मनशां पिडेन पडलेल्या वेळार मरण पाविल्ल्या वेळार पूण मोगाचें न्हू देवाचें उतर म्हणटा कसलोच खंत हुस्को धरी नाकात डू नॉट बी एंग्शियस अबाउट एनीथींग
रादर ऑफर ऑल युअर प्रेयर्स अँड पिटिशन्स विथ अ थँकफूल हार्ट. देवाक अर्ग आनी होगळाप दिवन हांव हैदराबाद गेलो तरी म्हाका न्हू थंय हांव जायत जाणांक हांगासर रेतरेक आयिल्ली. म्हाका थंयसर मेळोंक आयली रेतरीच्या सुरवेर आनी रेतरीच्या क्रेक. तांच्या पैकी एकलो सागा हांवें नातान म्हणून जग तांबळां स पूण थंयसर हैदराबाद रावता. ताच्या घरांत कुटुंबांत जायते समस्या आसले. ताजो पूत एका अक्रिस्तांव दुसऱ्या धर्माच्या स्त्री सांगात काज जाल्लो. ते क्रिस्तांव जावन ताच्या घरा आयिल्ले जाल्यार ताच्या अक्रिस्तांव थोडे संप्रदाय सगळे चाली घरांत हाडून आयिल्ली देखून ताका भिरांत आसली. घरांत वायटाचे सकत आसा, दुश्ट सकत आसा, पाताळे सकत आसा आनी बंब्या पुजा आसा, मूर्ती पुजा आसा, कितें भुतांची पुजा आनी कितेंय वायट तांच्या घरांत घडटा म्हणून देखून हांगासर तरी करूंक तो आयिल्लो. हांगासर तोच म्हणटा तो शिकलो हांगासर देवाक अर्ग आनी होगळाप दिवन ताणें फाटीं गेल्या उपरांत घरांत केदाळे अर्ग आनी होगळाप दिवन कांतारां गावची, गायनां गावची आनी कुटुंबाच्या सांद्यांक सगळ्यांक घेवन पुण्या क्षेत्रांक थंयसर जायते मागण्याचे रेतरीचे जागे आसा थंयसर वचून रेतरीच्या जाग्यार वचून देवाक अर्ग आनी होगळाप दिवन थंयसर रेतेर आयकुचें आनी थंयसर म्हयन्याक एक फावटी सगळ्या कुटुंबांक सांगाता मिस कुमसार जावन उपरांत मिसाच्या बलिदानांत वांटो घेवन येवचें. अशें ताच्या पुता तें सुनेतें दुयेतें जावयां नातरांतें जायते बरेंपण आपलो. ताच्या दुयेच्या भुरग्याक सारकी वाड वळनातली. वाडचो भुरगो सारको उलयना, सारकें कॉन्सन्ट्रेशन धरूंक जायना ताका, सारकी दोळ्यांची दीस सयत नातली. साधारण तरान तो वाडोना भुरगो व्हड खंत हुस्को तांच्या कुटुंबांत आसलो. पण हांगासर देवी केलो रेत्र मंदिरार रेतेर करून केल्या उपरांत तो शिकलो देवाक अर्ग आनी होगळाप दिवचें म्हूण. त्या दिसांनी ताचे दुवेक जावयांक नातरांक पुताक सुनेक पत्नीक शिकयलें आनी तो म्हणटा ताच्या पत्नीची डायबिटीज हाय आसलें. त्या डायबिटीसा तावनी ताचे बायलेक जायती सुटका मेळ्ळ्या. आतां डायबिटीज कंट्रोलार आसा. म्हाका देवाचें उतर म्हणटा कसलोच खंत हुस्को धरी नाकात. मगर हर एक तुमची गरज उपकारी मनान देवाक कळीत करा. तेन्ना आमच्यान अट आपोवंक नाजो जाल्लें तें देणें. आमच्यान आट आपोवंक म्हणच्यान आमच्यान संपूर्ण तरान वय तें समजून घेवंक जायना तसलें देणें तें कितें देवाचें समाधान. वर्णूक असाध्य जाल्लें मोगाचें समाधान. 12 जाणांनी ह्या दिसांनी म्हाका बॉम्बेतान फोन करून सांगलें फादर तुमच्या लागीं देवी केलो रेत्र मंदिरांत रेतेर केल्ल्या वरवीं आमच्या कुटुंबांत शांती समाधान आयलां, म्हज्या वैयक्तीक जिवितांत शांती समाधान आयलां. आनी तो म्हणटा ताजें व्यापार वैवट वाडला आनी चडला. पयलें तो व्यापार वैवटान जायते टेन्शन्स आसता. थोडे फावटी वस्तू विकून वचनातल्या वेळार वेन द थिंग्स आर नॉट सोल्ड वेल इफ देर आर नो प्रॉपर सेल्स ह्या ग्राहक बरें मेळनातल्या वेळार आनी थोडे फावटी सेल्स जालां पूण पयशे फाटीं मेळनातल्या वेळार ते हे जे असले पयशे बिजनसांत येनातल्या वेळार बँकांत लोन पास जायनातल्या वेळार वा सेल केल्ले वस्तू वाटेर आसतना ट्रान्सिटर आसतना एक्सिडेंट जावन वस्तू पाड जावची साध्यता आसल्या वेळार व्हड एक लॉस जावचेर आसल्या वेळार ह्या वाहनां अवघड जाल्ल्या वेळार या कितें अनाहूत घडलें उजो पेटलो ह्या बिजनेसांत कोणी बरो कामाचो मनीस सोडून गेलो भिरांत कवजिणी खंत हुस्को मोगाच्यान तो म्हणटा हांगासर दैवी केलो रेत्र मंदिरांत रेतेर करून गेल्या उपरांत तो शिकलो कसलो खंत हुस्को धरी नासतना सोमयाचेर पातयेन धरूंक सोमयाच्याच हजारपणांत जियोंक. तेन्ना देवान म्हाका समजोणें व्हरतो आट आपोवंक नसो जाल्लें तें देणें ताचें समाधान म्हज्या काळजांत भरपूर मापान देवान म्हाका फोव केला. देखून म्हज्या कश्टांत दुखांत पिडेशिडेंत अनवरांत समस्यांत सयत भरोवन तुमच्या मापान देवाचो मोग देवाचे आशिर्वादां हांव अनुभव करना आसा म्हणटा. प्रेज द लॉर्ड हालेलुया. देखून मोगाचें न्हू देवाचें उतर मुंदरसून थंयसर आमकां म्हणटा एफेस घरांत बरयल्ल्या पत्रांत 3ऱ्या वस्वरांत थंयसर 17वी वळ अशें म्हणटा. एफिशियन्स चॅप्टर 3 वर्स 17 भावार्था वरवीं तुमच्या काळजांनी क्रिस्त बिडार करूं. प्रेज द लॉर्ड हालेलुया. म्हज्या उपरांत तुमी सांगा अशें भावार्था वरवीं तुमच्या काळजांनी क्रिस्त बिडार करून दी. आनी मुंदरसून थंयसर 18वी वळ म्हणटा वर्स 18 क्रिस्ताच्या मोगाची रुंदाय आनी लांबाय उबाराय आनी गुंडाय केदी वर्ती म्हूण आटांबूची सकत देवाच्या लोकां सांगाता तुमकां ती लाबोवन दी. प्रेज द लॉर्ड हालेलुया. मोगाच्या आमच्या घरांत मागणें आसल्या वेळार आमच्या घरांत पवित्र पुस्तक आसल्या वेळार आमच्या घरांत मोगाच्या न्हू वय एकामेका बोगसूंचो मनोभाव एकामेका समजून घेवचो मनोभाव एकामेका सहकार दिवन सांगाता एकवटान जिवचो मनोभाव आमचे तें आसल्या वेळार देवाच्या मोगाची लांबाय रुंदाय उबाराय आनी गुंडाय मोगाच्यान आमच्या कुटुंबांतच आमच्या कुटुंबाच्या सांद्यांतय मोगाच्यान आमकां अनुभव करूंक साध्य जातलें. प्रेज द लॉर्ड हालेलुया. देखून मोगाच्यान तुमच्या कुटुंबाच्या सांद्याचो उगडास करा एक घडीभर
हरी एका तुमच्या कुटुंबाच्या संध्यास उडास करा बापूय सक्रमेंतल्या जेसूक मोगाच्यान तांकां सगळ्यां समर्पण दिया आनी मोगाच्यान हें उतर तुमी क्लेम करा हें ह्याचें उतर तुमी आपणाया मोगाच्यान देखून म्हज्या उपरांत सांगा भवार्था वरवीं भवार्था वरवीं तुमच्या काळजांनी तुमच्या काळजांनी क्रिस्तस बिडार करून दी क्रिस्तस बिडार करून भवार्था वरवीं भवार्था वरवीं म्हज्या काळजांत काळजांत समियान जेसू तुम्ही जेस तुंस बिडार कर बिडार कर तुझ्या मोगाची मोगाची रुंदाय आनी लांबाय रुंदाय लांबाय, उबाराय आनी गुंडाय उबाराय आनी गुंडाय, केदी वर्ती म्हणून केदी म्हणून, आटापूची सकत आटापूची सकत, देवाच्या लोकां सांगता देवाच्या लोकां सांगता, आमच्या कुटुंबाच्या सांगता कुटुंबाच्या संगात आमकां लाभ दी आमकां लाभ दी. अर्गां तुका समियान अर्गां जेजू तुका समियान होगळाप जेजू, तुका समियान होगळाप जेजू तुका समियान जय जेजू, जय तुका समियान जय जय जेजू तुका समियान आमच्या जेजू, आकांताच्या वेळार आमच्या आकांताच्या वेळार आमी खंत हुस्को धरी नासतना आमी खंत हुस्को धरी आमी नासतना, खंत हुस्को धरी नासतना आमी खंत हुस्को धरी उपकारी नासतना, मनान उपकारी मनान देवाक अर्गां आनी होगळाप देवाक अर्गां दिवंक आनी होगळाप दिवंक, आनी सर आमच्यो गरजो सर आमच्यो गरजो देवाक भेटोवन दिवंक देवाक भेटोवन दिवंक, आमकां फावो कर आमकां फावो कर. आमेन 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 आमच्या कंताराच्या बुकांत आमी घेवया तें गीत E27 पेज नंबर 123 पेज नंबर 123 आजच ह्या सगळी देव तुजी दुकां बसून काडटा जे कितें तूं मागोन आसाय देव तें सगळें तुका दिता भावार्थान त्या बापूय सक्रमेंताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे मागणी देसावां सगळी उपकारी मनान देवाक अर्गां आनी होगळाप दिवन ताका समर्पण दी जिनेतो कष्टातना सोम्यासो उडास काढता कष्टाचे हांव नियाळता काळो तासो ऐकता जिनेतो कष्टातना सोम्यासो उगडास काढता कष्टाचे हांव नियाळता ताळो तासो आयकता कष्टातल्या नोयेया वजन ते म्हाका दिया दितलो विशेव तुमकां मोगाच्या गोपान तुज्या कष्टातल्या नोयेया वजन ते म्हाका दिया दितलो विशेव तुमकां मोगाच्या गोपान म्हज्या मोगाच्या गोपान म्हज्या मोगाच्यान संपूर्ण पातयेणेन आनी विस्वासान आमच्यो सगळ्यो गरजो देवाक आमी कळीत करया आज जो कोण जन्म दिवस आचरसून आसात तांचे सांगाता आमी संतोश पावता आनी तांकां व्हेरी हॅपी बर्थडे म्हणटा देवाचे विस्नार आशिर्वाद आमी तांकां मागता क्लोई सारा सिक्वेरा 21st birthday of Eric Matthias 10th birthday of Risha Nazareth Baindur Jasmine De Silva Ruben Saldana Violet D'Souza Angelor तशेंच काजाराचो वार्षिक दिवसाचेर शितात तांकांय आमी अभिनंदन पाठयता मिशेल पिंटो and Melissa Pinto on behalf of Melissa and Pritam, Victor and Noreen D'Souza, and Frankie and Stella D'Souza. देवाक अर्घ आनी होगलाप दिता तांच्या जिवितांत देवान वर्ती अजाप आनी विजमितां केल्यांत विद्या डेसा आनी कुटुंब शंकरपुरा लीना मार्ता बेंदुरू for successful surgery and healing of granddaughter. Oswald Lobo for all the favors received. घरांत शांती समाधान आयिल्ल्या पासून एक बरी रेतेर करून देवान फाव केल्ल्या पासून मतीक समाधान मेळिल्ल्या पासून निरासपण पयस सरलेल्या पासून जीवघात करची आशा आसली तांतलें देवान निवारलेल्या पासून
सोऱ्याच्या बेबतेपणांत तावन देवान सुटका दिल्ल्या पासत घरांत जाग्यार आसल्या देंवसराच्या सैतानाच्या सरबंधड्यांतले देवान संपूर्ण तरान सुटका दिल्ल्या पासत एक बरें काम मेळ्ळेल्या पासत कामाच्या जाग्यार प्रमोशन मेळ्ळेल्या पासत विजा जावंक आनी तशेंच पासपोर्ट जावंक अडकळी आसली सगळे अडकळी पयस केल्ल्या पासत जैल जावच्या त्या एका व्हड समस्यांतले देवान निवारलेल्या पासत येवचे आसले ते पयशे वेळार आयिल्ल्या पासत गर्भांचें काम वेळार पंथाक पावयल्ल्या पासत आनी बरी सैरीक जाल्ल्या पासत आनी परिक्षेंत पास जाल्ल्या पासत आनी व्हड समस्यांतले व्हड एका अनवरांतल्या देवान निवारलेल्या पासत देवाक अर्घ आनी होकळाप दिता तर आमी म्हणया अर्घ आनी होकळाप तुका समया जेसू अर्गाने होगलाप तुका समया जेसू आतां वचन विविध त्या पासत मागया विशय जावन येवंक आसात ते रेतीरे पासत आमी मागया युवा जाणांचो संमेलन आसा 24 म्हणजे वय 20 आनी 4 तारखेतान 20 आनी 6 तारखे पर्यंत 24, 25, 26 युवा जाणांचो विशेष संमेलन आसा स्पेशल यूथ कन्वेन्शन मोर एंड मोर यूथ शूड कम यंग चिल्ड्रन शूड कम एंड बॉयज एंड गर्ल्स शूड कम एंड गेट spiritual blessings and receive special graces of God. तानी चड आनी चड भुरग्यांनी ताचो फायदो चडच्या पासत तरणाट्यांनी फायदो चडच्या पासत आमी मागया आनी तशेंच 20 आनी 6 तारखेतान परवा आयतारा तावन योक्रिस्त आनी डेलिव्हरन्साची विशेष रेतर आसा इंग्लिशान ए स्पेशल डेलिव्हरन्स रिट्रीट इज इन इंग्लीश दोज हू अंडरस्टँड इंग्लीश इट इज अ स्पेशल very good opportunity for you to receive special graces and blessings. आनी नोव्हेंबरान ती पयल्या हप्त्यान ती 2 तारखेतान 6 तारखे पर्यंत विशेष पेकवणेची बऱ्या भलायकेची आनी सुटकेची रेतर आसा 2nd to 6th दॅट विल बी इन कोंकणी देन 13th to 16th कन्नडान विशेष रेतर आसा आनी ताज्या उपरांत 20 तारखेतान 23 तारखे पर्यंत नोव्हेंबर 20th to 23rd there is a special deliverance and healing retreat that will be also in कोंकणी. देन काजरी चड्यांची विशेष संमेलन आसा येवच्या म्हयन्यांत नोव्हेंबराच्या 20 आनी 8 तारखेतान 30 तारखे पर्यंत सिस्टर सेलीन आनी तिचे सांगाती कोडयाळतावन येवन हे रेतेर चलोवन व्हरतले दैवी कलर तेची याजाकी त्या रेतेरींत आसतले हे सगळें बऱ्या तरान जावच्या खातीर आमी मागया. तशेंच म्हाका अनिता तावरो माटुंगा मुंबय हिच्या बऱ्या भलायकेक पासत आमी विशेशरान मागया आनी हिलींग ऑफ आय प्रॉब्लेम अँड ऑल अदर पेन रोहन आल्मेडा तशेंच रुडॉल्फ डिसोजा फॉर गुड हेल्थ पाक्षिकेरेतावन तशेंच रुडॉल्फ डिसोजा for the intention of good health and Shanti Priya for the good health and all the intentions of Pradeep Dias Venur, Harshan and Harshita Fernandez for the good health from Fermai बरी सैरीक जावच्या पासत आनी काजरी जिवितान भुरग्यांचे देणे लाभच्या पासत घरांत शांती समाधान येवच्या पासत बरें काम मेळच्या पासत कामाच्या जाग्यार प्रमोशन मेळच्या खातीर परगांवांत ते परमनंट रेसिडेंस मेळच्या पासत विजा मेळच्या पासत आनी समस्यांतले देवान निवारच्या पासत कोर्टाच्या केसीन तांकां जीक लाभच्या पासत तांचो जागो तांच्या नांवार जावच्या पासत घरा वचोंक एक बरी वाट मेळच्या पासत भाव भयणी मदें असलो तक्रार पयस सरच्या पासत डायबिटीसावरीं पांयांत घाय जाल्या ते घाय गुण जावच्या पासत सर्जरी जावची आसा ते सर्जरी गुण जावच्या पासत कॅन्सर पिड्यांतले देवान निवारच्या पासत ह्या सर गरजां पासत काळजान तावन आमी मागया. आयकमचें प्रार्थन येसम्या ऐकमचें प्रार्थन येसम्या. आतां आमी मरण पावल्या समेस्त आमच्या मालकड्यांच्या साल्वासांवा पासत मागया. देवादीन आना पिंटो जोकिम रेबेल्लो पुत्तूरू रेजिना फेर्नांडीस बर्थडे रिमेम्ब्रन्स डिपार्टेड souls of family members by Aida Desa. देवादीन सिरिल ब्रिटो मार्सेलिन आनी जोसेफ ब्रिटो वालेन्सिया विन्सेंट सिक्वेरा वलेरियन आनी फिलोमिना नाझरेत Faustin Michael Lucy D'Souza Casia Anthony Dimello Thomas Piad Mascarenas Malad East John Robert Denhuger Gregory Lobo and Monty Lobo Fermai Cyril D'Souza Jeevan Michael Narayana Gowda Boniface and Marcelino तशेंच पुलगंतल्या आत्म्याचो उडास करता सिल्विया डिकोस्टा कुवेट सासनाचो विशय उदी तांकां येसमिया निरंतर प्रकाश तांचेर फंगोदी समाधानेन ते विशय घेवन दी आमेन. सरलेल्या मरण पावल्या समेस बोड तांचे आत्मे देवाच्या काकोतीन समाधानेन ते विशय घेवन दी आमेन. म्हाका आमी दिमयेर पडया बोपय सक्रामेताक मान करया नमस्कार करून ताजें आराधन करया. तो आमचे कश्ट हळू करता सर आमच्या गरजांनी तो आमकां पावता. म्हज्या सोमिया म्हज्या देवा म्हज्या सोमिया म्हज्या देवा
म्हज्या समिया म्हज्या देवा, म्हज्या समिया म्हज्या देवा. Praise the Lord. हांव कोटेश्वर फिरगजेचे. म्हजें नांव प्रिती डी सिल्वा. हांव हांगा 2 वर्सां जावन घेवन येते आसा. हांव पयलें येतेली सुमार 15 वर्सां पयलें. मागीर मोदें आमी आमच्या इगर्जेन तांणी पुराय रितीर जाताना थंयच हांव भाग घेतली. आतां हांव 2 वर्सां जावन घेवन ह्या जाग्यार येते आसा. म्हाका केदाळार येवंक जायना. म्हाका म्हजें एक नणंद आसा, ताका काण घेवन येयचें म्हाका. ताका काण घेवन येतना म्हाका मस्त कस जातात. ते जाल्यारय हांव येवंक प्रयत्न करता. म्हाका ह्या जाग्यार मस्त बरें जालां. म्हज्या पुता तावनूय जावं दी, म्हज्या घोवा तावन म्हाका आतां मागीर म्हजें दुवेचें शिकाप जालें. शिकाप जावन घेवन आतां मागीर तेज्या मुखल्या फुडाराक कामाक वेता. तेजें जिवन बरें जायचें. तशेंच म्हज्या कुटुंबांत हर एक मेळटा न्ही बेसांव घालां, ताका हांव अर्घां दितां. Praise the Lord. Hallelujah. ताळये पेटोवन देवाक अर्घ आनी हुगलाब दिया. ये गडी पळय प्रिती ये. तुज्या पुताक घोवाक बरें जालां तें सांग. तुजो पूत रितेर करून गेला, तुजो घोवूय रितेर करून गेला, सांग. म्हजो पुती आनी म्हजे घोवूय रितीर करून गेला. म्हजे पूत 2 वर्सां पयलीं रितीर करून गेल्लो. तो मागीर मस्त काम करूंक आनी पुराय हें करतलो. जाल्यारय ताका मागीर देवान परिवर्तन केलां ह्या जाग्यार तावन. तशेंच म्हज्या घोवाच्या कामांत मस्त प्रॉब्लेम आसलें. जाल्यार आतां बरें जावन घेवन कंपनी मुखार वेता. मस्त जाणांक ताणें काम दिलां तेच्या कंपनींत. जाल्यार ताका मागीर कंपनींत दिल्या कामाचें प्रॉब्लेम आसलें. आतां मागीर तेजें काम मुखारसून व्हेला. कंपनी टेंडर मेळून घेवन बाबा मदें मनस्ताप आसलो तेंच्या कंपनींत हांव घेवन समाजान बरें जालां. ताका हांव देवाक अर्घ दितां. म्हजें नांव डियोना सिक्वेरा आनी हांव मुंबयतावन आयल्या. म्हाका हांवें नीट एग्जाम दिल्ली आनी ताज्या उपरांत ताज्या पयलें प्रिपरेशन आसलें आनी म्हाका अशें मस्तू बेजार आयल्ली, एन्जायटी आसलें. आनी हांव मागणें करताली, पूण तरी की हांव मदें मदें म्हाका मस्तू करतना हांवें विश्वास हाडिल्लो. पूण हांगा आयलो उपरांत मागण्या वेळार म्हाका मस्तू धैर्य मेळ्ळां. आनी जिजून म्हाका मस्तू इनर हिलींग केलें. इनर हिलींगच्या सेशना वेळार म्हाका मस्तू हिलींग भोगलें. आनी होली स्पिरिटाच्या मागण्या वेळार म्हाका होली स्पिरिट आपडलें आनी म्हाका मस्तू बरें जालें. आनी पुरा टॉक्स पुरा 6 फादर्सान टॉक्स दिल्ले आनी दुसऱ्या सगळ्यांनी टॉक्स दिल्ले मस्तू बरें आहले. आनी मस्तू समजोनी मेळ्ळी म्हाका. आनी फादर एब्राम कावन्सिलींग केल्लें तें ताज्या उपरांत म्हाका मस्तू बरेंपण जालें आनी मस्तू समाधान मेळ्ळां. आनी म्हाका बॅक पेन नेक पेन आहलें तेंय म्हज्या मागण्या वेळार जिजून म्हाका पुरो समा केलां. Praise the Lord. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया. हांव दुसरे बटी येता ताचे. फर्स्ट बटी येताना म्हाका बैल्या गांवांत काम जाल्लें. तें मेडिकलांत इल्ले प्रॉब्लम आसले. 3 बटी कालिंगी गेलो, 3 बटी कालिंगी प्रॉब्लमांत फेल जालें. मागीर रेतेरीक आयलो. रेतेरीक येवन गेल्या मागीर ह्या बागलाडा हांवें सांगलें, म्हज्या मम्मी आयली त्या दाडा. तेरा म्हणलें खंय म्हणी हें मेडिकल पास जाल्यार विजा आनी येवचें बरी जाल्यार हांव निजा आनी बटी येता म्हणून. तें मेडिकल हांगा तावन गेल्ल्या पर्यंत मेडिकल पास जालें. विजा येता हप्त्यांत मंगळारा म्हाका संजेर हांगात मेळ्ळां. Praise the Lord. Hallelujah. अर्घ जेसू होगलाब जेसू तुजे. Praise the Lord. Praise the Lord. हांव आविया माडांत्यार दावंत. हांव फस्ट ऑफ ऑल देवाक अर्घां दितां काळजांत हांव म्हाका केल्ल्या सर उपकारा खातीर. आनी कालच्या दिसा इनर हिलिंगांत हांव जस्ट मागून आहलें बरें करन. आनी हांव पाद्राबान थोड्यांची नांवां पुरा उसान सांगली, तांकां बरें केलां, हांकां बरें केलां म्हूण. आनी हांव लास्ट थोड्यांची नांवां सांगतना हांव जस्ट देवा कडेन सांगलें, जेजू म्हजें नांव कित्याक तूं आपयनाय म्हणून. आनी जस्ट लास्टाक म्हजें नांव पाद्राबान म्हळ्यार जेजून आपयलें पाद्राबा मुखांत. Praise the Lord. Hallelujah. देवा काळजांत हांव अर्घां दितां. आनी म्हाका हें फावो केल्ल्या खातीर हांव काळजांत हांव देवाक अर्घां दितां. आनी तशेंच सर पाद्राबांक आनी हांगा आसलेल्या सर लोकांक आनी कामागारांक म्युजिशनाक हांव बरें मागतां. Year 39. संगाता संभ्याव बापा तुझ
तुझे समोर आटोंच्याक उपकार धांवडावन आमचो जिणये अंकार करपेन केलाय सतार पवित्र स्नानान तुजी भरगी जाल्या पवित्र आत्म्याच्या देण्यान भरल्या पवित्र सभेचे संदेश जाल्या पवित्र जावच्याक तुजे लागीं सरल्या बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग तसेच पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो तुमच्या सवे आसो प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया भोव मोगाचनो आज आमी भाग्यवंत जुवांव कापिस्त्रान ह्या जागाचो उगडास आमी करता 1386 इसवेंत तो जल्मालो 1450 इसवेंत तो मरण पावलो ताच्या जिवितांत तो एका मंथनाच्या कुटुंबांत जल्मालो आनी तो तरणाटो आसतना ताका राज्य संधान ह्या शांती करूंक धाडलोलो पूण थंयसर ताका धर्न बंदेन गेलो आनी बंदेन तो जायतो कश्ट जालो आनी ह्या कश्टांच्या वेळार ताणें देवाक उलो मारलो आनी ताजे उपरांत सांत फ्रांसीस आसिसी संवसाराक फाट करून जियेता म्हूण ताणें एक दृढ निर्धार घेतलो अशें ताच्या जिवितांत देवाची वर्ती अजापां विजमिता तो अनुभव करूंक लागलो बंदेंतलो भायर आयल्या उपरांत थोड्या वर्सां उपरांत थंयसर ताका एक काजर जाता एका रायक वर्णे लागीं पूण त्या काजर जिवितांत तांचे मदें कुडीसो लैंगीक संबंद नातलो देखून उपरांत ते काजर नुल्ल जाता रद्द जाता अनलमेंट जाता ह्या काजरीत तो जायतो कश्ट जालो पूण उपरांत तो देवाचें उतर चड आनी चड वाचून देवाच्या उतरा प्रमाणे जिवन प्रसंग दिवंक लागता आनी अशें ताच्या जिवितांत आपूण देवाच्या उतरां खातीरच देवाच्या राज्या खातीरच संपूर्ण तरान समर्पण दिता ताचे सरमांव आयकूंक ताचे प्रवचन आयकूंक हजारांनी लोक 10,000 20,000 30,000 लोक कुडसातलो खंय एक फावटी ताका 1,00,000 वयर लोक ताचे प्रवचन आयकूंक कुडसालो ताच्या जिवितांत ताणें सोंसलेले ते कश्ट ताणें सोंसलेले ते संकश्ट आनी त्या संकश्टा मदें ताणें दवरलो तो भावार्थ मोगाच्यान हेरांक प्रेरण दिवंक लागता मात न्ही जायते जाण अजापां विजमितां ताच्या जिवितांत घडलीं ताणें फ्रायर्स मायनर म्हणलो एक मेळ सयत घडन ताच्या सांगात्यांक सयत संपूर्ण तरान समर्पीत जिणी जिवंक एक वर्तें प्रेरण आनी आदर्श जालो हो सांत हो भाग्यवंत मोगाच्यान कोणाक काजरी जिवितांत वेगळा सार मेळ्ळा तसल्यांक तो एक विशेश आधार दिता विशेष कश्ट संकश्टांक सांपडलेल्यांक बंदेंत आसल्यांक ह्या बंदेंत वेचत आसली भिरांत आसल्यांकी तो एक विशेष आधार जावन आसा ह्या वर्त्या सांताचें जिवीत आज आमकां विशेष तरान प्रेरण दिवन दी आनी देवाचे कृपेक एक झर जावन दी म्हणून मागया ह्या मिसाच्या बलिदान आमी भेटयत आसतना आमच्या जिवितांत कश्ट आकांताच्या वेळार उपकारी मनान आमचे गरजो देवाक कडीत करच्या बदलाक आमी निराश जाल्ल्या पासत देदेस्पर जाल्ल्या पासत बरवसो सांडलेल्या पासत आमी देवा कडचें बक्षाणें मागया हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भवा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो भोड अपराध ह्या पासत भगेवन सदांच अवकार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भवा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थन मागता सर पदवेदार देव बाप आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक फावो आमेन सोमिया काक्लोत्कर सोमिया काक्लोत्कर क्रिस्ता काक्लोत्कर
क्रोध कर सोमिया का क्रोध कर प्रार्थोया देवासोर बुजवणेच्या बापा तुझ्या भावार्थ्यांक कष्टा दुखीनी बुजावण दिवंक भागेवोन तुजो हांव कॅपिस्ट्रॉनाक तुवें उपजायलोय आमकांय तूं राख आनी स्वस्थ सांबाळ आनी तुज्या पवित्र सभेक आपल्या कश्टा दगदवणे जेजून बजयल्ली शांती भोगू फावो कर आमच्या समिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं जो खरो देव तुज्या सगळें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रासवट चलयता सासनाच्या सासना आमेन. सांव पावलोन रोमा घरांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वचप. भावा भयणीनो, तुमी सैमान अस्कत वा नेणारी देखून हे सलते उलोवणे तुमचे लागीं हांव उलयतां. जशें एक काळार तुमी तुमच्यो कुडी अणिस्कळ आनी खोट्या ओडण्याच्या गुलामपणाक ओपून दिल्यो, तशेंच आतां नितिवंतपणाच्या गुलामपणाक पवित्र कामा खातीर त्यो ओपून दिया. तुमी पथकाची गुलाम आसतना तुमी नितीच्या जिवानाकाल नतरल्यात. आतां तुमकां लजेच्यो म्हूण दिसतात त्या करण्याचो तुमी तवळ कसलो फोळ जोडलो. मरण जावंक पावलें शेवटू त्या जिवानाचो. पूण आतां तुमी पथकाच्या बांदपासांतलीं सुटल्यात आनी देवाची गुलामां जाल्यात. असो फळ तुमचें भाग्यवंतपण आनी असो शेवटू ससनाचें जिवीत. पथकाची मजुरी मरण, पूण देवाचें धर्मार्थ देणें क्रिस्त आमच्या सुम्या जेजू थंय आमकां लाभलां तें ससनाचें जिवीत. देवाचें उतार हें. देवाचें वडोदकार. श्लोक. सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरलेलो खरोच भागी. सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरलेलो खरोच भागी. जो कोण खोट्यांची बोध घेवन चलनासता, नश्ट्यांचे वाटेर रावनासता, अधर्म्या संगी बसनासता, सर्वेस्पराच्या धर्मशास्त्रांत उल्हासून दीस रात ते नियाळता तो खरोच भागी. सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरलेलो खरोच भागी. हो वळत्या वळाचे देगेर रोयलेल्या रुखा बरी. असलो रूख निश्चित काळार फळ दिता. हाची फानां केदींच भावानात. हाणें हातीं घेतलेलें सक्कडी सुफळ जाता. सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरलेलो खरोच भागी. पूण खोट्यांची संगत अशी न्ही. ते वाऱ्यार उबोवन वेतात असली पोल म्हणयेत. नितिवंत वाटांनी वेतेल्यांची सर्वेस्पर जतन घेता, पूण खोटे आपल्याच वाटांनी नासाक वेतात. सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरलेलो मनीस भागी. Alleluia, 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 Alleluia. जेजू क्रिस्ता वळखूंच्या आनी ताचे थंय रावच्या अत्युत्तम फायद्याक सरी केल्यार सक्कडी एक लुकसाण आनी सर वस्तूचो नश्ट एक कोयर. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे हिस्सोवे आसो. तुमच्या हिस्सोवे आसो. सालुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. तवळ जेजू आपल्या शिसांक म्हणालो, हांव संवसाराक उजो लावंक आयलां आनी तो आतांच पेटलोलो म्हाका जाय. हे शिवाय हेर कितें आशा म्हाका आशेत. एक स्नान हांवें घेवचें आसा आनी तें घेता पर्यंत म्हाका जिवान जीव ना. संवसारार समाधान हाडूंक हांव आयलां म्हण तुमी चिंतात वे. समाधान न्हय, हांव तुमकां सांगता, तुमच्या मदें वेगळा छार घालूंक हांव आयलां. ह्या फुडां एकच कुटुंबांत 5 जाणां मदें अशें वांटे जातले. तेग दोगांचेर आनी दोग तेगांचेर आड रावतले. बापूय पुताचेर आनी पूत बापायचेर, आवय दुवेचेर आनी धूव आवयचेर, माय सुनेचेर आनी सून मायचेर आड रावतली. सम्या जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. वाखाणी तुका क्रिस्ता. आमच्या सम्या जेजू क्रिस्त थंय अधिक मोगाचें न्हू. समी जेजू म्हणटा, हांव समाधान हाडूंक आयला म्हण चिंती नाकात.
समाधान न्ही बगार तुमच्या मध्ये दुस्मान काय. मोगाच्यान अशें सांगतना आमकां विचित्र म्हण भोगूंक बरो, पूण मोगाच्यान समा देवाचें उतर समजून घेता आसतना आमकां सुस्ताता. सोमी जेजू आमकां समाधान दिवंक आयला, शांती दिवंक आयला. आमच्या काळजांत, आमच्या अंतस्करणांत, आमच्या जिवांत, आमच्या आत्म्यांत शांती समाधान. संवसारार थोडे फावटी आमी आमच्या मदें जगणें झूज जावंक साध्य आसा. जेन्ना आमी देवाच्या राज्याचे जावन चलता म्हणजे आमी कुडीन फिजिकली कोणाकी वय दुखयनाव या कोणाकी वय आमी कसलोय अन्याय या खंयच्या स्तराचे आमी जुलूम करिना, पूण मोगाचें न्हू आमी देवाच्या राज्या खातीर जियेतना जशें आयच्या पयल्या वाचपान रोमाकारां बरयलें पत्र म्हणटा पातकाची मोजोरी मरण रक्तमासाच्या वनवडे प्रमाणे जियेनासतना आमी पवित्र आत्म्या प्रमाणे मागण्यांत ध्यानांत देवाच्या उतरा प्रमाणे जियेतना सबार जाण मोगाचें न्हू आमच्या विरोध जावंक पुरो, पूण आमी त्या विरोधपणांती आमच्याच आत्म्याचें साल्वासांव आमी देवातान जोड घेवचें आनी हेरांच्या साल्वासांव खातीर वावरचें. अशें वावरता आसतना कसली दगदवणी मेळ्ळ्यारी आयचो सांज जुवांव तो कॅपिस्ट्रॉन ताणें जायती दगदवणी अनुभव केली तरी आमी तसले अनुभव धडल्यारी मोगाचें नांव आमच्या काळजांत पेटा जाय. देवाच्या मोगाचो उजो, देवाच्या राज्याचो उजो, हो उजो आम्हा समेस्त ती जळोवन दी. आनी हो जळ अशें करूंक सोमी जेजू बोपय सक्रामेंतांत त्या कुमगारच्या सक्रामेंतांत आमचे थंय येता, ताका सेवंकू ताका आमच्या जिवितांत स्वागत करूंक आमी तयार जावया. देखून आमकां आमी उंड्या आनी वायनां सवें भेटवण्याचें गितां सवें देवाक समर्पण दिवया. C20. गिंचा गेवंडो गेवाय रक्तमासा क्रिस्ताच्या दी आमकां बदलो पुंड्या वयना संगी बाबा जीवन आमचे दितां तुका पुरो आमकां तुजी कृपा दुसरे खंयचे आमकां नाका. भावा भयणीनो आमी बेटोवचें हे मिसाचें बलिदान आमच्या गरजा आनी त्या सभा सवें सर पदवीदार देव बापाक मानता तसलें जावं दी म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मेहमेक आमच्या नक्या पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेव. भोव मोगाळ बापा भाग्यवंत जुवांव कॅपिस्ट्रॉनाच्या परबे दिसांत आमी तुका भेटयता त्या देण्याचेर तुजो आशिर्वाद घाल. आमच्या दिसाच्या संगतीनी सदांच भावार्थान आनी विस्वासान जियोंक आमकां फावो कर. क्रिस्त आमच्या समया वरवीं आमेन. सर्वेस्पर तुमचेय सवें आसो. तुमच्याय सवे आसो. आमची काळजां उभारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक धिनवासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सरपदवीदारांनी सासणाच्या देवा आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. जो हांव कॅपिस्ट्रॉन तुज्या भक्तच्या उगडासा तुजी पवित्र सभेक तूं फावो करताय. ताजें पुण्यवन जिवीत तूं आमकां धैर्य दिता आनी ताची शिकवण आमची गिन्यान उजवाडता. तर ताज्या मागण्याच्या दरम्यान तूं आमकां सांबाळून व्हरताय. देखून देवदूतां आनी भक्तां संगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. संसार बोला तुझ्या वैभवा.
सगी तुका जय जय सर्वेश्वराचे नावी येता ताका जय सगी तुका जय जय सगी तुका जय जय बापा तूं खरोच पवित्र तूंच सगळ्या पवित्रपणाची झर तुझ्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी होवंड आनी वायन आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत जावची कर म्हण आमी परतून मागता आपले सुखुशेन कश्ट मरण सुसूंक वेच्या आदीं ताणें आपल्या भोव पवित्र हातांनी उंडो घेतलो बापा तुका ताणें दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत ती समर्पोवची म्हज्या समिया म्हज्या देवा तेच परीन जेवण जाता आसतना काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतले पियेयात हे म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणीक हराराचें हें रगत पातकांचें बगसणें मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें हे म्हज्या उगडासाक करात म्हज्या समिया म्हज्या देवा भावार्थाचो घोट परगटुया जेसू मेलो जेसू जीवन साला जेसू नव्यान येतलो बापा जेसूच्या मरणास आनी पुनर्जिवांतपणास आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिवीत सवंड आनी सडवणची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेसूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतेन मागता सर्वेस्परा अख्ख्या प्रितिमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो तूं उगडास कर लियो आमच्या पाप साहेब पिटर आमच्या गोळी बापा आनी सगळे याचाकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जिवांतपणाचो भरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर तांकां तुजे इश्टा खातीर मेल्ल्या समेस्तां तुजे परचळीत मुखामळ पळोवंक फाव कर आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता अवंकार मरिये देवाचे माये संगाती भाग्यवंत जुजे तिचो पती भाग्यवंत धनभतू आनी सर काळी तुका मानवल्यान सांजू हांव कॅपिस्ट्रॉन सांत आर्नॉल्ड जॉन्सन सांत जुजे फेर्नांडमेड्स ह्या स्विडीच्या त्या माटतीर संता भक्तां सांगाता तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत ये आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता आमी तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेसू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंधन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमेन जेजू संगी मेळोन देवाचें राज्य ह्या संवसारांत स्थापन जावन दी म्हणून व्हडा भक्तीपणान आमी मागुया आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज्य आमकां येवं तुजी खुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार सर्वेस्परा सोर वायटा विघ्नांत ते सदांच आमकां निवार आमच्या जिवितांत आमकां सवस्त कायदी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडोंदरा जेजू क्रिस्ताची येणे भरवशान अत्रेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकोतीन स्वर पातकांतलें सुटय आनी सर्व आकांतांतलें वाठय कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक समिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धनभतांक शांती समाधान दिवन एकवटान सांबाळ्ळें आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भवार्थाचेर दिश्ट घाल आनी आमकां शांती समाधान दिवन एकवटान सांबाळ जो जी येता आनी रासवड चलयताय ससनाच्या ससनाक आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची शांती समाधान आनी संतोष सदांकाल तुमचे सवे आसो तुमच्या इसव्यासो शांती समाधान आनी संतोष एकामेकांत वांटून घेवया पीस बी विथ यू
शालोम. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. हो आमचो समी जेसू क्रिस्त देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती ह्या शेळयेच्या पवित्र जेवणाक आपण मेळिल्ली आमी सर्व सुभागी. भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिवितां आमकां सांबाळूं. आमेन. D20. ये जेसू म्हजे थंय राव जेसू म्हजे थंय तूं संगी आसतना नाका म्हाका काय. ये जेसू म्हजे थंय राव जेसू म्हजे थंय तूं संगी आसतना नाका म्हाका काय. संसारांत हांव समाधान आशिल्लो सोदून सोदून हांव सगलो सोकलो. हांव ताणिल्लो हांव मुकेल्लो मोगान तुज्या आतां दादोशी जालो. हांव ताणिल्लो हांव मुकेल्लो मोगान तुज्या आतां दादोशी जालो. मोगाळा जेसू तूं भोव पवित्र सक्रामेंतांत खरोच हजर आसाय. म्हज्या काळजांत तूं आयलाय. म्हज्या काळजांत तुज्या मोगाचो उजो पेटय. देवाच्या राज्या खातीर हरी एक दोगदोणी भोगूंक म्हाका तुजी कृपा दी. तुजे तान मेकळो जावंक म्हाका केदींच सोडी नाका. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. प्रार्थोया. देवा आमच्या प्रितीच्या बापा जेसूच्या पावलांनी चलोन कष्टा दगदवण्यामध्ये आपलो भावार्थ सांबाळलेल्या जुआंव कॅपिस्त्रान हाचें जिवीत तुवें आमकां एक वर्तें प्रेरण आनी देख जावन दिलाय. ह्या पवित्र येवकरिस्ताच्या कृपे बळान ताच्या सिमेटांनी चलोन तुज्या राज्या खातीर आमकां समर्पण दिवंक आमकां फावो कर. क्रिस्तमच्या सुमया वरवीं सर्वेस्पर तुमचे इसोवे आसो. तुमच्या इसोवे आसो. आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालू. भोवमोगाच्या 9 सोनवाराच्या दिसा एका दिसाची रेतेर आसा. सकाळी 9 वरां तावन 3 वरां पर्यंत सगळीं तुमी येया सांगाता मेळोन देवाक अर्घ आनी होगलाप दिवन देवाच्या उतरांचेर नियाळ करून सर्गींच्या राज्याची विशेष आशिर्वाद आमी जावन घेवया. वसोन यात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. F10. मोगा संदेश घेवन सुमया आमी वेता. तुझे कृपे बळान रस्तुचे पगडटा. तुझ्या मोगा उज्यान काळीस म्हजे लासा. सेवा तुजी करूंक उर्बेन मुखार सता. मोगा संदेश घेवन सुमया आमी वेता. तुजे कृपे बळान रास्तुचे पगडटा. मोगाळ पुत्रा सवे अंकवार मरी आशिर्वाद दिव आमकां. भगवंत कृष्णाचे कृपेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन.